आज संपूर्ण काणकोण जे आसा हें भगवामय जाल्लें आसा। कित्याक काणकोणा आनी काणकोणकारां खातीर एक ऐतिहासीक मुवमेंट। देशाचे पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदीजी काणकोणाक पयली फावट येतात आनी त्या खातीर सरकारी यंत्रणा सज्ज जाल्ली आसा। काणकोणकारूय ताच्या वेलकमा खातीर सज्ज जाल्ले आसात। आमी पळोवपाक शकता की कितली भव्य दिव्य स्वागत केल्लें आसा। ह्या पर्तगाळच्या मठाक 550 वर्सां पुराय जाता ह्या कारणान। त्याच बरोबर हांगा आज नरेंद्र मोदीच्या हस्ते 550 रुपयाच्या कॉयनाचे अनावरण जातलें आनी प्रभू श्री रामाची 77 फुटी जी उबारला मुर्ती उबारल्या तेजें अनावरण जातलें। The voice for coin.